हायवे इंजिनियर आणि कंत्राटदाराच्या घाळपणान माळशे कुर्टी एका तरणाट्याचो बळी घेतलो। हाय टेन्शन लाईनीचो शॉक लागून तो आगताक खल्लास जालो। मरणाक जबाबदार धरत इंजिनियर आणि कंत्राटदाराचेर FIR दाखल करात, थळाव्या ऍक्टिव्हिस्टांनी मागला। प्रमोद नाईक ह्या अवंतीनगर तिस्क उसगावच्या तरणाट्याक हाय टेन्शन लाईनीक लागून जीव वगडावचो पडलो। बेतोडा बोरी महामार्गावयल्या माळशी कुर्टी मखदूम कारखान्या लागसर सांजवेळा 6 वरांचेर हे अघटित घडले। हाय टेन्शन वायरीच्या करंटाक लागून ताका शॉक आयलो, जाग्यारच त्याचो बळी गेलो। हो कंत्राटदार आणि इंजिनियरांच्या घाळपणाचो बळी। महामार्गाचे घाळसनेन काम चल्ला, थळाव्यांनी तांचेर FIR करची अशें मागला। मी आज हांगा म्हालशा वाड्याचेर आसा। आतां हांगा 1-2 वरां पयलीं एक इन्सिडंट घडलो। हे आतां तुमी पळयता आसतले हांगा लँड फिलिंग केल्लें आसा। हे लँड फिलिंगेची हायट जवळ 20 मीटर आसा। नॅशनल हायवेची जबाबदारी आशिल्ली तेंच्यांनी लँड फिलिंग करच्या पयलीं 33 kV जी आसा पळय न्ही ती शिफ्ट करपाची आशिल्ली। ती शिफ्टिंग करिनासतना हांगा लँड फिलिंग करीत गेले। एज अ रिजल्ट लँड फिलिंगांनी जो 33 kV आसा पळय न्ही तेजो फक्त 1.3 मीटर डिस्टन्स आसा। आज हांगा एकटो भुरगो गाडी उबी केली न्ही पल्सर आपणाली, आतां हांगा मुतपाक गेलो, थंयच तो उसळून पडलो आनी ऑन द स्पॉट मेलो। ह्या घटनेक जबाबदार तो कॉन्ट्रॅक्टर आनी इंजिनियर आसा। तेंच्यांनी हांगा बॅरिकेड्स घालपाचे आशिल्ले, जावं कितें बोर्ड लावपाचे आशिल्ले, सायनेजीस मारपाचे आशिल्ले, कांयच मारलेले ना। कोणी हांगा ओपन आसा म्हणटकूच हांगा येवंक शकता, पण आज एका मनशाचो जीव गेलो। एका जबाबदार इंजिनियर आसा आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा। बेजबाबदारपणान काम केल्या बद्दल तेजेर FIR जावपा जाय, ही म्हाजी मागणी आसा। आतां 1-2 वरां पयलीं हांगा एक इन्सिडेंट जालो। 1-2 वरां पयलीं असो इन्सिडेंट जालो की हांगा 33 kVचे वायर्स जे गेल्ले आसा नॅशनल हायवेच्यान लँड फिलिंग जाता आसतना माती जी आसा ती लँड फिलिंग भायर पर्यंत पावल्ली आसा आनी वायर जी आसा ती ग्रावंडाच्या फक्त पळोवपाक शकता 2 ते 3 फुटां पर्यंत वयर आसा। आमकां सदांच भंय दिसतालो की काम करणारे जे मनीस आसा तांकां खुबसो हांगा धोका आसपाक शकता म्हणून। पूण आयज अशें जालें की एक सामान्य जनतेक सामान्य जनते भितरले एक मनशाक आपलो जीव हांगा वगडावपाक पडलो। हेज्या खातीर कोण जबाबदार असो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाता। हांगा काम जे आसा तें बेजबाबदारीन सदांच चालू आसता। हांगा कोण एक स्किल्ड मनीस सुपरवायझर केन्ना हांगा आसना। आमी सदांच पळयता की हांगा कोण तरी एक शेवाळ्याचो ड्रायव्हर जावं बाकीचे कोण आसा ते बारीक कामां करीत आसता आनी तांकां खबर आसना ही वायर चालू आसा काय बंद आसा ती। आतां हांगा तर पळयत जाल्यार लँड फिलिंग जे आसा तें पयस पावल्लें आसा आनी वायर जी आसा ती रस्त्यार येयल्ली आसा। सो आमी आयज म्हणटा की मनशाक तरी इतलें समज आसता की हांगा वायर आसता म्हणून, पूण जनावरां जी आमची गायो म्हशी आसता तांकां केन्ना समज आसना। आयज एक जीव ऑलरेडी गेल्लो आसा। आमच्या वाड्या बायलां केन्ना एक बाजार करून येता ती वाड्यारूच तशी चलत वयता। सो तांकां सुद्दां एक हो मोठो धोका आसतलो फुडें बी। हेजी एक सरकारान नोंद घेवची आनी तेजेर एक पर्याय आनी विकल्प बेगिनात बेगीन काडचो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी।